हॅलो एव्हरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आमी करूया सोलकढी. एक वाटी सोय घेतल्या, 2 हरव्यो मिरसांगो, लसणाच्यो पाकळ्यो आणि सोलां. लसणाच्यो पाकळ्यो बारीक कट करून घेता. 1 वाटी सोय घालपाची. तातूंत भितर बारीक लसणाच्यो पाकळ्यो घालपाच्यो. 2 हरव्यो मिरसांगो घालपाच्यो. इल्लें उदक घालपाचें, सोय बुडीसर उदक घालपाचें आनी वांटून घेवपाचें. मागीर एक गाळणी म्हळ्यार स्ट्रेनर घेवपाचो. तातूंत भितर वाटिल्ले सोय घेवपाची आनी नाल्लाचो रोस पिळून काडपाचो. जाता तितलो नाल्लाचो रोस पिळून काडपाचो. नाल्लाचो रोस पिळो म्हणटकीर परत ती सोय मिक्सर जारान घालपाची. इल्लेशें उदक घालपाचें आनी परत आनी एकदां वांटून घेवपाचें. वांटून घेतलें म्हणटकीर परत स्ट्रेनर घेवपाचो, गाळणी घेवपाची आनी नाल्लाचो रोस पिळून काडपाचो. नाल्लाचो रोस पिळो हो प्रोसिजर तुमी 2 ते 3 फावटी करपाचो. मीठ घालपाचें चवी पुरतें आनी 3 ते 4 सोलां घालपाची. ही कढी 30 मिनिट्स दवरपाची. 30 मिनिट्स जाली की हुनहुनी शिता बरोबर ही कढी खावपाची. प्लीज सबस्क्राईब टू माय